सर्वेस्परम चदेवा तुका एकल्याकच फावो ती मान महिमा पदव्यो आनी राजवडकी सस्नाच्या सस्नाक. कित्याक हरी एक वस्तू तुवें रचलाय, रचलेल्या हर एका वस्तूंक तुवें जीव दिलाय. तुज्या बरबींच ते अस्तित्वांत ते जीवन आसात, त्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. सर्ग आनी संसार तुवें रचलाय, आकाश आनी पृथ्वी तुवें रचलाय. सुर्यो संद्रीम नखेत्रां तारां गुडे दोंगर पर्वत न्हंयो दर्यो ताळी बांयो दीस रात काळोख उजवाड उदा उजो वारें रुखजडां पुलाजडां पळवस्त मनीस मनजाती मसलो जीवदाळी सुकणी सावजां रसून तांकां जीव दिल्लो जिवंत सर्वेस्पर देव तूं जावन आसाय. त्या पासत तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. तशेंच भोवमोगळा बापा, तुज्या पांयां तळा येवंक आमकां आज फावो केलाय, मात्र न्हय जिवीत दिवचें तें उतर आयकूंक फावो केलाय. त्या पासतय तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. तशेंच भोवमोगळा पवित्र बापा, ह्या वेळार म्हाका आनी हें देवाचें उतर आयकतल्या आमा समेस्तांक तुज्या पांयां तळा समर्पण दिता. तुज्या लगीं मागता न्हिदे रुपार, पुरासणे रुपार, ह्या आळसाय रुपार येवच्या त्या खोट्या दुश्ट देंवचाराक हांव तुज्या पांयां तळा घालून पयल्लें मस्तून दवरिता. कित्याक तुजें उतर आयकूंक तूं आमकां सोडिना. देखून त्या दुश्ट देंवचाराक पांयां तळा घालून मस्तिता मात्र न्हय. जेजू तुज्या मोलीक रगत म्हजेर हांगासर जम आसल्या हर एका भावणी भुरग्यांचेर त्या पवित्र अमोलीक रक्तान आमचे दोळे, आमचे कान, आमचे मोती, आमचे अंतस्करणां, मोनां, जीब आनी वांटां धुवन हांव नितळ करून घेता. अशें आमकांच आमी शुद्ध आनी पवित्र तुज्या रक्तान धुवन नितळ केल्या उपरांत मागता तुजो पवित्रत्मो, धाड तुजो पवित्रत्मो. तुवें तुज्या आपोस्तलांक, शिशांक, धमधुतांक, प्रवादांक, 72 जाणांक दिल्लो. पेंतेकोस्तच्या दिसा अंकवार मरेचेर आनी आपोस्तलांचेर देवन आयल्लो तस्स पवित्रत्मो. समजणेचो, जाणवायेचो, गिन्यानाचो, बुद्धीचो, पदवेचो, सत्याचो, शाणेपणाचो, देवा तुज्या मोगाचो आनी भिरांतीचो, सताचो, नितीचो, प्रामाणीकपणाचो, आमकां समेस्तांकी संपूर्ण सदा कोण पावचो तो पवित्रत्मो म्हजे थंय. आनी हांगासर जमो आसल्या हर एका भाव भयणी भुरग्यां थंय आमचे थंय येवन दी, आमच्या थंय बिडार करून दी. आनी तें उतर आयकूंक चीत दिवन आयकून त्या उतरा बाका जियोंक जाय आशिल्ली कृपा आनी आदार आमकां दिवन दी म्हणून तुज्या पुताय जेजूच्या नांवान आमी मागता. आमेन, आमेन. आमच्या भुरग्यांकी स्वतान आनी जाणवायेन कशें आमचें वाडोवचें गी म्हणून आज देवाच्या उतरा मुखांतर आमी आयकतल्या. आमच्या भुरग्यांकी नेंतुळ्या भुरग्यांकी जेजूक मोगाची जावन आसल्या त्या भुरग्यांकी सतांत आनी जाणवायेंत आमी कशें वाडोवचें व्हड करचें गे म्हणून देवाच्या उतरा मुखांतर आमी आयकतल्या. कन्नडांत एक सांगणी आसा, तुमी आयकला, इंदिना मक्कळे मुंदिना जनांगा. आजकालची ल्हानशी नेंतुळी धाकटुली भुरगींच मुखार वचून एक ओड परजा. पूण हांव कितें सांगूंक आशेता म्हणल्यार देवाच्या उतरा मुखांतर ह्या ल्हानशा भुरग्यांकी जर देवाच्या मोगान भिरांतींत मात्र न्हय स्वतांत आनी जाणवायेंत आमी वाडयलें जाल्यार मुखार वचून एक व्हड परजा जावच्या बदलाक ती कोण जातली? ती जातली देवाची परजा. वैमो मात्र न्हय देवाच्या परजेक एक आशिर्वाद ती जातली. कितें जातली? आशिर्वाद जातली. पूण जायत्या तेंपा जावन आमी आयकून आयिल्ल्या प्रकार देवाचें उतर सांगच्या प्रकार ह्या आमकां फादर जिरीन इतली वर्सां देवाचें उतर दिवन आयिल्ल्या प्रकार आमी आयकल्ल्या प्रकार सांगचें जाल्यार भुरग्यांकी स्वतांत आनी जाणवायेंत वाडयची जाल्यार पयलें कोणें स्वतांत आनी जाणवायेंत बोराजी न्ही गे सारकें. जर आमी आवय बापय स्वतांत आनी जाणवायेंत थीर आसावं जाल्यार खंडीत आमच्या भुरग्यांक आमी त्या प्रकार वाडोवंक आनी वागोवंक जाता. वय मू वय अशें म्हणटना गेल्या त्या शेनवारा दीस एक भयण म्हाका मेळोवंक आयली आनी उलयली, एंड्रू म्हज्या दोन भुरग्यां खातीर मागाजी म्हणा लागली. हांवें म्हणलें जायत बये मागता आनी भुरग्यांचें नांवां कितें सांग म्हणल्यार सांगलें तिणें. मागीर हांवें विचारलें आतां सांग म्हाका मागाजी म्हणल्यार कितें मागाजी. तिणें म्हणलें, एंड्रू सगळो दीस मोबायला फाटल्यान दोगूय जाण आसात, राती 9 जाल्यारी 10 जाल्यारी 11 जाल्यारी निदानांत कितलें सांगल्यारी आयकनात, मोबायलांचो खेळो नासतात.
तिका हांवें म्हणलें बाये ह्या खातीर हांवें मागची गरज आसा गी हांवें मागाची गी तूं णव वरार भुरग्यांची दोगी जाणांची मोबायलां घे आनी तुज्या लागीं दवरी मागीर ती न्हिदतली लेगीत ना आ तिका हांवें सांगलें मागची गरज ना तूं दोगी दोन णव वरार न्हिदच्या वेळा पयलें दोगी जाणां लेगीची मोबायलां घेवन तूं दवरी मागीर ती न्हिदतली हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार देवाच्या उतरा प्रकार सांगचें जाल्यार सरस्परा देवान स्वर्ग रचलो पृथ्वी रचली दर्यो रचलो पुरा वस्तू रचले वैमो सगळे दाणे रचले तांकां जीव दिलो अस्तित्वाक हाडलें जाल्यारय ताणें एक दीस विषव घेतलो वैमो घेतलो की ना खंयच्या दिसा विषव घेतलो सातव्या दिसा वैमो सव दीस काम केलें आनी सातव्या दिसा विषव घेतलो पूण येद्देशे एक मोबायल कोणें केला पळया तोय न्हिदाना तें घेतलेलें की न्हिदोंक सोडिना येद्देशे केल्लोय न्हिदाना कोणें घेतलां ताकाय आतां मुखार तुमी सारकें आयकत जाल्यार देवाच्या उतरां मुखांतर आमकां भुरग्यांचो मस्त मोग आसा न्ही गी मस्त आमकां भुरग्यांची खंत आसा न्ही गी देखून ती कितें विचारल्या ते आमी दिवंक पाटी सरतां गी आमी दिता वैमो कित्याक म्हणल्यार आतां जेजूच्या उतरान आयका हांवस उलोवन वसाना जेजूच तें सांगता तुमी सगळें दितात म्हणून लुकाचो वांजेल वसवर इकरा इकरा वळी तावन मुखार आयका लूक चॅप्टर 11 वर्स 11 तावन मुखार आयका तुमचे मदे कोण बापय आपलो पूत मासले मागीत जाल्यार ताका मासले बदलाक जीवदाळ दीत वा तांती मागीत जाल्यार ताका विच्छू दीत आतां जायते बापाय हांगा बसून आसात वैमो आमी एक बापय जेजू हांगा सवाल विचार ते आसा कोणी म्हणी अशें दीत गी दितात गी तुमी हे दोळ दिलां गी ना हांवें दिवना वैमो सायकल विचारला सायकलच काण घेवन दिलां वैमो मोबायल विचारला मोबायलच काण घेवन दिलां वैमो बायक विचारल्यार बायकच दिला वैमो कार विचारल्यार कारच दिला वैमो आयस्क्रीम विचारल्यार कँडी हाडून दितात गे ना आयस्क्रीमच आमी दिता पूण आमी दिल्ले वस्तूच एक एक पटी त्या भुरग्यांक कितें जाता आपायार घालतात मोगाच्या न्हू जेजू हांगा कितें सांगता तुमी इचारलेलें पुरा दितात इचारलेलें पुरा दितात आत्तां सकाळीं आमी येताना तुमच्या मदे घात बसून आसा भाव प्रकाश कोळालागिरीचो प्रकाश म्हणचो भाव तरणो धाकटो भुरगो हांगा आसल्या तुमच्या बरी तोय भुरगोच ताज्या गांवांत जाल्लें घडीत ताणें म्हाका सांगलें सकाळीं येताना 20 वर्सांचो भुरगो दुबळ्या कुटुंबांतलो दुबळी आवय बापय ताणें बायक काण घेवन डीजे म्हणून आवय लागी हट केलें गे बापाय लागीं हट केलें जायच म्हाका म्हणून तांच्या लागीं दिवंक पयशे नांत तांणी रीण काण ताका बायक खाण घेवन दिलें इतल्या ओवर स्पिडान तो चलयतलो खंय म्हणल्यार कशें चलयचें म्हण ताका गोत्तू ना ते बायक कंट्रोल ना ताका इतल्या ओवर स्पिडान चलयतलो वसून त्या कॅशूज कंपनीच्या त्या बसाक काजवा फॅक्टरीच्या बसाक मारन आतां आयसीयूंत आसा कोमांत आसा दिसाक 25,000 रुपया बिल्ल येता खंय ताचें कितलें आवय बापाय लेगीत बरोवंक हांगा जेजू कितें सांगता इचारलेलें सगळें तुमी काण घेवन दिया आनी हांवूय सांगता बायक दिया मोबायल दिया इंटरनेट दिया या सायकल दिया कार दिया दिल्ल्यान चूक ना तें दिवच्या पयलें जेजूची वळख दिया म्हणटा जेजू कितें म्हणटा सगळे वस्तू दिया दिवच्या पयलें पयलें जेजूची वळख दिया खरी अगर जेजूची वळख दिल्या उपरांत तूं गाडी कार बायक या इंटरनेट या मोबायल कितेंय दिताय जाल्यार तो पवित्रत्व ताजो उपयोग करचो कसो म्हणून तुमकां शिकयतलो प्रेज द लॉर्ड आज जेजू तुका आनी म्हाका आवय बापायन कितें म्हणटा की म्हणल्यार ह्या वस्तूंच्या की चड गरज आसली एक वस्त आसा ती पयली तुमच्या भुरग्यांक दिवंक शिका आनी दिया भावा विजयान दिल्ली शिकोवण तुमी आयकली वैमो वर्त संतोश पावलो आज हांव त्या भावान दिल्लें देवाचें उतर आयकून
कित्याक म्हणल्यार फादर जेरीन ताणी आनी हांवें ताका सांगचें आसा धाकटो दावीद म्हणून हांगाचो. कितें म्हणचें ताका आमी? धाकटो दावीद. न्ही जाय की हांव त्या भावा थंय मस्त संतोश पावता. ताका आसची ती उर्बा गणगणीत ताजो ताळो आनी ताजी कांतारां ताजी उतरां. ताणें सांगलेलें उतर वैमो जेजू क्रिस्ताचें पवित्र आनी अमोलीक रगत वैमो तें खंयच्याय वेळार खंयच्याय घडये तुमी घाला वैमो. कित्याक म्हणल्यार हे सर्व वस्तू दिवच्या पयलें तुमच्या भुरग्यांक आमच्या भुरग्यांक जर जेजूची सताची जाणवायांची वळख आमी दिली जाल्यार तो भुरगो सकाळीं उठोवन बायक या गाडी या कार कितेंय व्हरच्या पयलें जेजूचें भोव पवित्र अमोलीक रगत त्या गाडयेचेर बसुल्ल्यांचेर मुखल्यान पाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक घालन भायसरलो जाल्यार एक्सिडेंट जाता गी. आज हें जायत्यां की आवय बापायनी भुरग्यांक कितें गरज आसा तें दिवना. देखून बाई हांगा मागीर पाटी हे विळापाच्या बुकाक वस लॅमेंटेशन चॅप्टर 3:27 कितें सांगता आयका. म्हणजे विळापाचो बुकावसवर 3:20-7 कितें सांगता पयलें आयका. तें आपले तरणाटे प्रायत हांव आपल्या तरणाटे प्रायत हांवच मनशान जू वावयल्यार बरें. मनशान जू वावयल्यार जू म्हणजे समजा जात मग तुमी तें रेड्याच्या माथ्यार दवरीतेर जडायचें चिंचेचें जू दवरून नांगोर बांद ते रेड्यांक धांवंक जाता की जाय आसले कडेन कशी वळ आसा पळया स्ट्रेट तशेंच ताणें वसाचें आनी तशेंच ताणें येजें पडटा. तशेंच आज भुरग्यांच्या खांदार ल्हान आसतना तरणाटपणार आसतनाच तें जू दवरा म्हणटा देवाचें उतर. इचारिल्ले वस्तू घडी घडी काण दिवच्या बदलाक मागीर रडटा आवय बापय पूत पडलो गेलो आयसीयूंत आस्पत्रेंत म्हणून. कितें दिवंक आसा तें पयलें तुमी जर दिलें जाल्यार मागीर रडची गर्द आसा गी खंत करची गर्द आसा गी. एक मोगरांचो आसलो खंय कोण मोगर आसलो आनी मोगर म्हणजे तुमी जाणात न्हंयच्या दडेर मासली धर न्हय ताणें दिसपट तें जीवन. पूण सदांय पांत्यार 2 वरार उठोवन वेताना ताच्या 5 वर्सांच्या पुताक तो सांगाता घेवन वेतलो खंय. कितें करूंक? मासली धरूंक. हर एक दिसा सांगाता घेवन वेचें आनी मासली धरून हाडचें. पूण हे आवयक आसा पळया तिच्या काळजांत भले तोपतेले. नेणट्या भुरग्याक त्या थंडाक उठोवन घेवन वेताना आवय कितें जातले? चेडे भुरगे म्हणल्यार आवयांक भारी मोग न्ही गी. दोळ्यांची सावळी म्हज्या दोळ्यांची फाकळी म्हज्या दोळ्या मुकलो पयस करूंक नाका. आद्दी धांवन हे जावन आयला म्हजी आमाय सांगतली चेडवां भुरग्यांक खाली नीस दिवचो खंय आनी चेड्यांक पेज दिवचे आसली खंय पयली आदल्या काळार. पूण मोठी कोण जातली? हें बरें कळटा तुमकां. पूण दिताना तुमी नीस दितात पेज दितात मोठी जातली कोण? चेडवां. अशें हांगासर कितें जालें म्हणल्यार ह्या आवयक त्या भांगाराच्या कुडक्याक काळजाच्या कुडक्याक घेवन वेताना तिका तोपतेलें. पूण घोवा मुखार उलोवंक मात्र तिका धैर पावनातलें. एक दीस धैर कर्ण कशें मनीस सांगूनच सोडलें खंय तिणें. त्या येद्देशा नेणट्या भुरग्याक राती न्हिदेंतले उठोवन वयताय ताज्या खातीर तुका एक मासली धरगाण दिवंक जायना गी. एक मासली तो खायत कितली खायत? त्या दाळा त्या बापायन दिल्ली जाप खंय ताज्या बायलेक हांवें ताका धरगाण दिल्यार एक दीस खातलो वय मो या 2 दीस खातलो वय मो. फाल्यां सकाळीं हांव पिड्यांत पडलो या मेलो तो कितें खातलो? उपाशी बसतलो वय मो. देखून धरनाण दिवच्या बदलाक हांवें ताका धरूंक शिकयलें जाल्यार सगळी जीणभर बरी बरी नवी नवी जिवी जिवी धन तो खावचो ना गी. हें सांगलें कोणें? बापायन. आज देवाचे उतार यांचं सांगता मोगाच्या भावन आणि भयण्यानो परत्यान वाचपाय ते उतर आपले तरणाटे प्रायत हांव तरणाटे प्रायत हांवच भुरगो वाडोवन येतानाच मनशान जू वावयल्यार बरें. मनशान जू वावयल्यार बरें.
आधीच जारलेल्यान दितात, आधीच जारलेल्यान दितात, पूण कितें गरज आसा तें दिनात. देखुनचो भुरगीं संपळोन पडल्यान तरणाट्या फ्रायर वाट चुकल्यांत. आतां पाटये बाये, आतां पाटये लुका सोवांजे लवासवर 11:12 आतां वाच. आतां जेजू कितें म्हणटा आतां आयका. खोटे जावं नासोनी, खोटे जावं नासोनी, तुमी सर तुमच्या भुरग्यांक, तुमी सर तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिवंक जाणात, सगळे दिवंक तुमी जाणात, सगळे इसारलेले वस्तू दिवंक तुमी जाणात. तर सर्गीसो बाप, पूण सर्गीसो बाप आपणा लगी मागतल्या, आपणा लगी मागतल्यांक कितल्या सड मापान, आणखी कितल्या सड मापान पवित्रत्म दिना जाय, पवित्रत्म, पवित्रत्म कितें दिना जायत. हांगासर मागले इचारले हर एक वस्तू दिवच्या बदलाक जेजू कितें म्हणटा भुरग्यांक, कितें शिकया पवित्रत्म जेजू भुरग्यांक मागूंक शिकया म्हणटा. कारण कितें तुमी सांगा, इतलीं वर्सां जावन देवाचें उतर आयकून आसात वय म्हण, कित्याक जेजू आवय बापायक सांगता पवित्रत्म मागूंक शिकया म्हणून. सांगा कोण म्हणी म्हाका जाप दिया, पवित्रत्म सारखे आनी पवित्रत्म सारखी वाट दाखयता, आनी पवित्रत्म आनी कितें करता सांगा, सतत आनी जाणवायन चलयता, आनी कितें करता, जैत दिता, आनी कितें करता, उजवाड दिता. तुमी सांगलेले सगळें दिता, हे दिवन आनी एक दिता. खऱ्या निजा देवाची वळख तुका आनी म्हाका तो पवित्रत्म करून दिता. खऱ्या निजा देवाची देवा विशयांतली हर एक सतां एक भुरगो ल्हान आसतनाच ताज्या काळजांत बाळगून दवरिता. जर पवित्र आत्मो मागोंक तुवें आनी हांवें आमच्या भुरग्यांक शिकयलें जाल्यार मागूंक, हे कोणी आवय बापाय शिकयनात. कितें कारण कितें, हे आवय बापायकच ना जाल्यार ताणें भुरग्यांक कशें मागूंक शिकोवचें. वय गे आवय बापूय जर पवित्रत्मान भरल्यांत देवा विशयांतली सदां जाणा जाल्यांत देवाक वळखलां जाल्यार भुरग्यांक वळख दितात वय मो. आनी हे ल्हान भुरगें तुमच्या लगी इसारिनात, तांकां तितली समजणी आसा गी ना. देखुनूच जेजू कोणाक सांगता ही जबाबदारी, आवय बापायक दिता, तुका आनी म्हाका दिता. हर एका पावटी कितली वर्सां जावन आयकता फादर जिरीन ताणी सांगचें भुरग्यांक कोणाच्या पांयां दळ हाडा, हाडा, हाडा आनी हाडा. जेजू तूं सांगता कालची शिकोवण तुमी आयकोना फादर जिरीन दिल्ली युट्यूबार खळा नासतना चुका नासतना आयका. पवित्रत्म्याची वळख दिया म्हणटा जेजू. आज तें जर आवय बापाय लागीं आसा, देखूनच आमी केदार आलतारी हांव सांगचें आसा, जी आवय बापाय हांगा येवन देवाचें उतर आयकतात ती भागी, खंडीत ती भागी म्हणटा हांव. असली देवाच्या उतराची खरी जाणवाय तांच्या काळजांत तो पवित्रत्मसो दिता. आनी उपरांत तांची भुरगीं येतलीं गी ना. देखून मुखार आयका, भुरग्याचो निजाय की तुमकां मोग आसा जाल्यार भुरग्याचो मोग आसल्ली आवय बापाय कितें करतात. सिराकाचो बुक वसवर 30:1 ओळ आयका, सिराक 30:1. जर निजाय की तुका तुज्या भुरग्यांचो मोग आसा जाल्यार तूं कितें करताय. जो आपल्या पुताचो मोग करता, जो आपल्या पुताचो या धुवेचो मोग करता तो ताका घडये घडये मार दिता. बडी घेवन गी, कसोलो मार दिता, बडी घेवन गी, दोंडो घेवन गी, घडी घडी दिवचो मार जावन सा जाणवायचो समजणेचो आनी गिन्यानाचो मार तुज्या भुरग्याक दी. बडयेचो न्हय बडयेचो मार खावन कोणी सुदरना. परत्यान वास, जो आपल्या पुताचो मोग करता, जो आपल्या पुताचो मोग करता तो ताका घडये घडये मार दिता, घडये घडये मार दिता आपल्या पुता वरवीं, आपल्या पुता वरवीं आपणाक शेवटी सुख मेळचे खातीर, आपणाक शेवटी सुख मेळचे खातीर तो अशें करता, तो अशें करता. देखून निजाय की तुमकां मोग आसल्यार हाडिल्ले सांगिल्ले वस्तू हाडून दितात गी तुमी. देखून काल हांव हांगासर आयिल्लो रेतीर, सगळे दीस सगळो दिसाची रेतीर जाली. रेतीर जावन पाटी वचून हांवें एक शिकोवण आयकाली पाद्र्याबाची,
दैवीक जाणवाय खंयची? त्या जाणवाय दैवीक जाणवायच्या शिकवण्यान ताणें सांगलां, तुमी तुमच्या भुरग्यांक आठल्यो पटल्यो साठल्यो पुरा दितात, सर्टिफिकेट ह्यो पुरा कर घेवन दितात, पाटी पडटात, पूण तुमच्या भुरग्यांक जाणटी मात्र करिनात. भुरग्यांक जाणवाय मात्र दिवंक तुमी पाटी सरतात, खंय जाणवायचें उतर मेळटा थंय भुरग्यांक हाडूंकी तुमी पाटी सरतात. मात्र न्हय, बरो धाकलो ताणी काल दिल्लो एका बापायचो. एका घरा ते मागण्यांक गेल्ल्या वेळार दोन भुरगीं आसात खंय घरा, एक्चुली तांकां इस्काल आसतलें शुक्रारा. त्या बापाय लागीं विचारलें, पाद्रेबान भुरग्यांक इस्काल आसा न्ही वसूं ना गी? ताणें म्हणलें खंय, पादर इस्काल मागीर देवाचें उतर. हांव त्या बापाय खातीर देवाक अर्घां दिलें, हांवें थंय बसून आयकताना. इस्काल मागीर देवाचें उतर जेजूक पयलें स्थान. एक देवाचो सेवक घरा येताना पळयान गी आशिर्वाद जोडलें त्या भुरग्यांनी. आसात थोडे भावार्थी भाव भयणी, तांचे धन आमी शिकाजी. देखून पयले आमी आवय बापायनी देवाचे राज सोदी जे म्हणटा जेजू मातेवाचो वांजेलावासवर स वळ 30:3 आयका. पयले आवय बापायनी कशे आमी तांकां मार्गदर्शन मुखार जायजे. Matthew 6:33 जेजू कितें सांगता आयका. देखून देखून सोदा तुम्ही पहिले, सोदा तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि त्याची खुशी, आणि कोणाची खुशी? देवाची खुशी. आणि ह्यो सर्व वस्तू, आणि तुमच्या भुरग्यांनी आशेवच्यो आणि मागच्यो सर्व वस्तू तो तुमका दितलो. कोण दिता? आज आवय बापायक आमकां हे उतर जेजू सांगता. आमी जर आमच्या भुरग्यां मुखार, ल्हान भुरग्यां मुखार संवसारी वस्तू पडटान धांवल्या जाल्यार, संवसारी वस्तूंचो आमी संतोश भोगलो जाल्यार आमची भुरगीं कितें करतलीं? तातूंचो ती वेतली, तातूंचो ती संतोश भोगूंक पळयतली. पयली देख आमी आवय बापायनी पयलें स्थान मान देवाक दिताना तें भुरगीं तिंचो शिकतात वयमो. हरी एका शुक्रार शनवाराय आयतारा खंयच्याय दीस तूं देवाच्या पांयां तळा भुरग्याक हाडटाय जाल्यार त्याकाय भुरग्याक तितचो संवय जाता. तूं कितें सोदताय होटल पाद्रेवान बरें सांगलां आमकां न्ही गी, कितें सांगतात तें करिनात बगार, तुमकां पळोवन करतात वय मू. आयकलां मू कितें आवय बापाय करतात तेंच पळोवन कोण करतात? देखून बरी देख आमी पयलें जायचे. आमी जर देवाक सोदलें, देवाचे वांटो सोदलो जाल्यार खंडीत भुरगीं सोदतात, खंडीत भुरगीं सोदतात. पयलें सोदा आनी ताची खुशी करा. पयली जावं भुरग्यांत जावन घोवात जावन बायलेत जावन कुटुंबांत जावन पयली ताची खुशी करा. हांगा अनिशा आसा. हांव काम सोडून आयलां तुमी जाणात. पटल्या दिसांनी ताज्या मम्मीन ताका सांगलें खंय, डॅडी इतली वर्सां येतलो वेतालो येतालो वेतालो, ह्या पावटी वसना काम सोडून येता. तुका कशें लागता की विचारलें खंय भुरग्याक, पूण ताणें दिल्ली जाप आयकून हांव संतोश पावलो. मम्मी डॅडीक हें सांग, काम सोडून येवच्या पयलें तें दिल्लें कोणें काम तेजी तूं सांग म्हणा लागलें खंय तें. कितें म्हणलें? काम सोडून येवच्या पयलें तें काम दिल्लें कोणें तें पयलें डॅडीक तें चिंतूंक सांग. ल्हान तावन देवाच्या पांयां तळा हाण देवाचें उतर आयकल्ल्या भुरग्याची साप. कित्याक म्हणल्यार तुमचीं भुरगीं ल्हान तावनूच जर अशें सतांत आनी जाणवायत देवाची खरी वळख मेळोन वाडटीत जाल्यार असलींच उतरां असलीची जाप संवसारी वस्तूचें कामाचें दिसपुट्या ग्रासाच्या वरें भें तांकां आसचें ना. धैर्यान तीं जियेतली जेजूचेर पत्यणी दवरून. कसल्यांचो भेय तांकां ह्या संवसारांत आसचें ना. मोगाच्या भावान भयणानो भुरग्यांचें भेय आमी आवय बापायनी काडीचे सता मुखांत्र आनी जाणवाये मुखांत्र. दिल्ले मागिल्ले वस्तू दिवन तुवें भुरग्यांक खुशी करूंक जायना हें चिंतून पळय देवाचें उतर आयकून. तुवें हर एक वस्तू दिल्ल्यान भुरग्यांक खुशी जायना या ताका भविश्य ना. पयली खऱ्या निजा देवाची वळख दी, तें खंय जावन येता खंय जावन मेळटा कोणा जावन आमी घेता ती वळख दी. आतां एक धाकलो हांव तुमकां दितां मुखार, एक ह्याच बायबलांतलो एक धाकलो हांव तुमकां दितां एका तरणाट्या भुरग्याचो. त्या जाल्यार तुमकां आनीक गुंडायेन सत समजतलें.
मुकार वास बया मार्का सो वंजे लवस वर दा वो इक्कीस अने बावीस वास मार्क चैप्टर 10 वर्स 21 22 वास तवळ हाँ तवळ जी संतांचेर हाँ मोगान घल्ली दिस्ट पाटी काडी नसतना मुळे सारखे ऐका एक तरणाटो जेजू मुखार उभे रावन आसा तरणाटो गबरू जवान म्हणटा हांव तो तरणाटो जेजू मुखार उभे रावन आसा आनी जेजून आपली संपूर्ण दिश्ट ताजेर घाला एक मोगाची दिश्ट घाला ती काडू ना आनी तो सांगते आसा तू हे करी सै जल्ले एक काम मात्र बाकी आसा बाकी आसा वस तुझे कितें आसा तुझे कितें आसा ते वीक ते वीक आनी मेळिल्लो दुडू आनी मेळिल्लो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी दुर्बळ्यांक वांटून दी सरकार तुका दिर्वे आसतले सरकार तुका हाच्या बदलाक दिर्वे आसतले उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर सगळे विकून जाल्या उपरांत ग्रेस्त काय सगळी काय कितेंच न्हय संसाराचे दिर्वे कितें न्हय म्हणून सगळे होगडायल्या उपरांत म्हजे सांगता ये हे ऐकून हे आयकालो तो जेजूची उतरां आयकालो पळय जेजूचे उतर आयका ते त्या मनशाचे त्या तरणाट्याने जाल्ले फरक पळया ताचे तोंड बावले जेजूचे उतर आयकून कोणाचे तोंड बावता गी खुशी जातात वयमो आमी आमची काळजा मन आता दोश करून आमी वयता वयमो पूण त्या चेड्याक पळया कितें जालें ताचे मन ताचे तोंड बावले ताचे तोंड बावले जेजूचे उतर आयकत आयकताना शांती मेळटा समाधान मेळटा संतोष मेळटा वयमो पूण तो खंतिश्ट जालो ताचे तोंड भावले समाधान होगडयलो संतोष होगडयलो आनी खंतिश्ट जावन खंतिश्ट जालो तो पाटी गेलो पाटी गेलो कित्याक कित्याक ताका येतिश्ट आस्त बदीक आसले ताका कितें आसले ताका कितें आसले सरकार दिर्वे म्हणजे देवाचे राज या सास्तीक जिविताच्या की होड ताका कितें जावन आसले हे कोणें शिकयल्लें तेका ताज्या चावय बापायनी कित्याक म्हणल्यार तें हेड्डींग वाच बाय ह्या फाटी हेड्डींग कितें आसा वाच ग्रेस्त तरणाटो पळया तुमकां हांव सांगता आतां एक तरणाटो 20-25 वर्सां प्रायर कोणी ग्रेस्त जाता गी एकच तो घरा आसता शिकपार आसता कामार आसता वयमो ह्या तरणाट्याची आवय बापाय ल्हानतावनूच ग्रेस्त ह्या फाटल्यान आसली आनी तांकांय तिच संवय आसली भुरग्याक तांणी शिकयल्लें तेंच देखून एक तरणाट्या प्रायरच तो ग्रेस्त काय ताणें फुंज येयला ल्हान तावन ती आशा खळजांत घाल्ली कोणे आवय बापायनी देवाचो मोग देवाचे राज सत ह्या जाणवाय ते आवय बापायक नातली देखून ताणी भुरग्याक दिली गी पळया सगळे प्रायर सुत्तम आसले ताज्या मुखार आसले हांव आनी तूं आतां खाली देवाच्या उतरां मुखांत रायकता वयमो तो भागी म्हणटा हांव जेजूच ताज्या मुखार जिवो जिवो उबो आसलो वयमो जिवीत कितलें लग्न आसलें ताका पळया सर्गींचें तें दिर्वें ताज्या मुखार आसलें सस्तीक जिवीत ताका सोदून आयिल्लें कितें जाली अडखळ संसार संवसारी वस्तू कितें आपणयलें ताणें लास्ट जेजूची उतरां एक उतर तुज्या आनी म्हज्या काळजांत रिक्ता खस्ता जाल्यार आसा पळया थंयच जिवीत आमचें बदलता ह्या उतराक तुमकां एक हांवें धाकलो दिवंक जाला आनी एक धाकलो दिवचो जाला अब्रहामाचो अब्रहामाक देवान सांगलें वयमो सांगलें गे ना काय म्हणलें सांगा घट्टघट सांगा पळया गांव सोड देश सोड दायजी कोतरां सोड सगळें सोड म्हणलें वयमो अब्रहाम सोडलें गी ना आं उडासा खातीर एक ओळ वाच बाय फाटी उत्पत्ती सोबक अवसर 12:34 ओळ आयका अशें सांगतना अब्रहामान कितें म्हणलें आयका कित्याक म्हळ्यार अब्रहामाक आनी ह्या तरणाट्याक आसलो फरक हांव तुमकां आतां दाखयता सर्वेस्वराच्या उतराक पाळो दिवन पळय आनी सर्वेस्वरान सांगलेल्या कुडले तक्षण त्याच घडये तेज्या उतराक ताणें पाळो दिलो अब्रहाम भायर सरलो अब्रहाम भायर सरलो आनी लोटी ताचे सवय गेलो आनी ताज्या पुतण्याक लोटा की ताणें ताचे सवय घेतलें अब्रहाम हारान सोडून अब्रहाम हारान सोडून गेलो गेलो तेन्ना ताका पावशणे वर्सां प्राय ताका पावणीशी वर्सां प्राय म्हणजे 75 इयर्स कितली तो तरणाटो गे अब्रहाम म्हातारो वयमो आतां पळया हो म्हातारो एक्चुली येणें सोडूंक नजो आसलें अब्रहामान आतां म्हाका प्राय जाला देवा आनी खंय परगावन तसो हांव जोडतलो काम करतलो म्हाका रावोंक सोड म्हणटा आसलो वयमो म्हणलें की ताणें
एक्चुली अब्राहमान सांगत जे आसले हांव म्हातारो जाला म्हाका सोड म्हणून म्हज्या गांवांत म्हज्या देशांत मरताना आमी थोडी सांगना हांव गी खंय मेल्यार म्हजे इगर्जेचेक मत्ती मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून सांगता हांव गी ना अब्राहमान तशें सांगू ना पळय हो तरणाटो हो तरणाटो जर ताका जेजूचो मोग आसलो जेजूच्या राजाक पयलें स्थान आसलें सस्नीक जिवीत आसलें ताका आसा काळजांत तेज्या आवय बापायन घाल्ली जाल्यार तो सांगता आसलो म्हाका आनकी मस्तो प्राय आसा वय मू जेजू आतां तुजे सांगत येता मागीर म्हजी आनकी प्राय आसा बाकी आसा हांव जोडता आसलो म्हणून पळय अब्राहमाक आनी ताका सरी करा हांव कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार अब्राहमाक आसल्या तितलो बावर्त ह्या तरण्या धाकट्या चेड्याक आसलो गी देखूनच हांवें केदारी सांगचे मालगडी हांगा चड आसात मालगडी देवाच्या उतरान भरलांत भावार्थान घट जालांत म्हणून वय मू आनी तुमी घट जाल्यार पावाना तुमी अशेंच तुमच्या तरण धाकट्या भुरग्यांचो भावार्थ घट करी जी कित्याक आमची नीज परिक्षा जाताना आमी कळटा देवा मुखार कसली म्हणून अब्राहमा मुखांत अब्राहमा मुखार हो भुरगो वचकत पडलो वय मू आज हांव कितें सांगू कशेंता देवाच्या उतरां मुखांत्र देवाच्या राजा विशा राजाचे की देवाच्या मोगाचे की ह्या सस्तीक जिविताचे की तुज्या भुरग्याक जर खाम या ग्रेस्त काय आस्तबदीक चड मोगाचें जाल्यार तो भुरगो आपायांत आसा म्हणून तुमी चिंता खंय आसा तो आपायांत आसा तो जिवीत होगडोवच्या वाटेर आसा ताजो नासच तो मागोवन या सोदून आसा हांगा आसले आवय बापाय कोणी जेजूच्या मोगा खातीर देवाचे उतर आयकून घेवच्या बदलाक म्हाका काम सोडिना म्हाका तें सोडिना हें सोडिना म्हणल्यार तुमी चिंता तो आपयांत आसा जिवीत होगडोवच्या वाट्यार तीं भुरगीं आसात तीं तरणाटीं आसात कित्याक देवाचे उतर सांगता हांव सांगना हें हांव सांगना जर आज जाणवयांची आनी स्वताची वळख तुमी जर तुमच्या भुरग्यांक दितात जाल्यार तुमी निजाय की संतोश पावतल्यात म्हणटा देवाचे उतर कितें जातल्यात कितें दिल्यार बायक दिल्यार जेजूचे उतर 3 John 1:4 आयका म्हजी भुरगीं म्हजी भुरगीं सत्ता प्रमाणे जियेतात या सत्ता प्रमाणे जियेतात जाल्यार खबर आयकतना असली खबर जी आवय बापायन कोणाय की आयकूंक मेळ्ळी जाल्यार म्हाका जाता त्या संतोषा प्रास व्हरतो संतोष दुसरो ना तुमकां आसल्यार सांगा कोणाय म्हणे तुमची भुरगीं सदा प्रकार जियेताना संतोष जाल्ल्या प्रास चड संतोष दुसरो खंयचो तुमकां आसा जाल्यार सांगा देवाचें उतर सांगता हांगा आनी तुमकां ह्या उतराक हांवें धाकले दिवचे जाल्यार मस्त आसत हांगा आसा भयण दोट्टी ताज्या भयणीन संध्यान दिल्ली साक्ष तुमी आयकला वय मू पदजेरीन त्या भुरग्या विशयान सांगलें हांवें युट्यूबार आयकलां हांव आयकून तटक्क जालो तिणें कितें अमेरिका वयची विजा आयिल्ली वय मू ती कितें गेली ताणें नाका म्हणलें वय मू वसना म्हणलें वय मू कित्याक म्हणल्यार आजकाल अमेरिका वेच्या खातीर मनीस घरां विकता जागे विकता ओडो घालता इड घालता लॉन करता पूण आवय बापाय सांगता सगळें कुटाम सतांत आनी जाणवायत थीर जाल्लें जेजूच्या मोगांत एकवटलें कुटाम त्या भुरग्यान दिल्ली जा पळय आनी कितें खुशी व्हेली तेणे रावोंक त्या आवय बापाय खुशी जाली की ना आतां सता प्रमाणे म्हज्या भुरग्यांक जियेता जेजूच्या मोगान जेजूच्या एकवटांत आसा म्हणजे खुशी जाली की ना संतोश जालो की ना पळय आनी आमच्या मुखारच आसा धाकले कितले जाय तुमकां हें भयण आसा मरिया काल तुमी हे जे आसले त्या भयणी भुरग्यान हांगा साक्ष दिला तुमी युट्यूबार खडा नासतना आयका ते बॉम्बे जावन आयला आवय बापी ताजे बॉम्बे आसात आनी आज ते कोणागेर बापूगेर मावशेगेर आयला पूण तें ताका मुख्या न्ही ताणें म्हणलें मुख्या म्हाका जेजूचो मोग मुख्या आनी धांवन आयलां काल आज आसा दे तें येवन म्हज्या लागीं सांगा लागलें ब्रदर म्हाका दूख भोगता म्हज्या काळजाक दूख भोगता कित्याक म्हळ्यार म्हाका जेजूक सोडून वचोंक नाका
हांगा कितले बरें जाता देवाचें उतार आयकूंक सगळो दीस जेजूच्या मोगान बसोंक इतल्या लोकां सांगता जेजू करगा आनी होगळाप दिवंक ब्रदर कितले बरें जाता म्हाका वसोंक नाका फाल्यां म्हाका वसा जी दूख पावलें त्या भुरग्यांक पूण आमी भागी वयमो आमी हांगाच आसा वयमो आज निजाय की ताजी आवय बापय संतोश पावतली म्हजे भुरग्यां सता प्रकार जियेता तो संतोश जायचे आज तुमकां आवय बापायक आमकां संवसारी संगते खंयच्यात जियेल्यार संतोश पाव नाकात कित्याक तो खरो संतोश तो नीज संतोश न्हय आज हांव निजा की जेजू कारगां दिता हे भुरगें अनिशा या भयण आमच्या मेटिल्डा ताजें दू आनी हे लिशा कोण हांगा देवाचे उतार वाचतात आयकून निजाय की तांणी वाचलें देवाचे उतार आयकून कितलीं जाणां संतोश पावतात वयमो आनी सांगतात वयमो बरें वाचतात वयमो आनी कितलीं जाणां भुरगीं हांगा येवन साक्ष दितात खांतारां म्हणटात हांव तुमकां एक उतार सांगूंक आशेता तुमी आयकला जावंक पुरो एक धाकटो भुरगो शॉन डिसोजा म्हणून ताणें खंतार म्हणलां कितल्या जाणांनी आयकलां तें मस्त जाणांनी आयकलां वयमो हांवें युट्यूबार आयकलें मात्र न्हय धा पावटी हांवें आयकलें हांवें अनिशान शांती आमी सांगता म्हणून आयकूचें येदो सो भुरगो आयक तूं बापाक आयक तूं बापाक आयकताच्या पुताक आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला हांवें म्हाकाच लज भोगली ह्या येद देशा भुरग्या मुखांतर जेजू उलोवन अशें सांगतना हांवें तशें मानून घेन जाल्यार म्हाका लज वयगी न्ही देखून धा पावटी हांवें पळयलें आनकी पळोवंक म्हाका संतोश भोगता त्या भुरग्यांक सांगचें तें गंतार इतलेशा ल्हान भुरग्या मुखांतर जेजू कसो उलयलो म्हणून मोगाच्या न्हू निजाय की त्या आवय बापायक संतोश कित्याक ल्हान आसतनाच ताजें भुरगीं आसा खंय सतांत आनी जणवयन कित्याक देवाचो पवित्रत्व नातल्या शिवाय खंयच्याय भुरग्यान हांगा येवन खंतार म्हणूंक जाता गी जायना पवित्रत्म ताका सांगयता उठयता आनी वस म्हणटा वस सांग देखून जेजून तेंचं सांगलें ल्हान आसतना जर तुमी त्या भुरग्यांक पवित्रत्म मागोवंक शिकयलो पवित्रत्म्यान जर भरली जाल्यार जेजूची खरी वळख जाली जाल्यार मागीर तुमी ताका कितेंय दिया खंयच्या वस्तू दिया कित्याक त्या वस्तूंचो उपयोग कशें करचें म्हूण ती जाणात मागीर वयमो देवाचो पवित्रत्मच तांकां शिकयता बायकार कितली स्पीड वसाजी गाडी कितली स्पीड वसाजी खंयचे वस्तू पळयजे खंयचे वस्तू खायजे खंयचे वस्तू सोडीजे म्हणून देखून जेजून सांगलें मागीर दिया पयलें देवाची वळख दिया तांकां सारको वस्तूचो उपयोग करूंक पयलें शिकया आनी त्या दळा निजाय की संतोष वयमो परत्यान वाचबे म्हजी भुरगीं म्हजी भुरगीं स्वता प्रमाणे जी येतात स्वता प्रमाणे जी येतात म्हणली खबर ऐकताना म्हणलेली खबर ऐकताना म्हाका जाता त्या संतोषा प्रास म्हाका जाता त्या संतोषा प्रास वर्तो संतोष दुसरो ना वर्तो संतोष दुसरो कोणाय की आसो की नजो ह्या विशयान संतोष पावा ह्या विशयांत उल्हास पावा की म्हजी भुरगीं जेजूक वळखलांत स्वतांत आनी जाणवायत भरल्यांत म्हणून निजाय की संतोश पावची गजाल कित्याक सांग पावलो सांगला न्ही गी वडवीक उलयतलो कोणाची उलोवन दी आ ह्या विशयांत वडवीक उलोवन दी उलया तुमी म्हज्या भुरगें ल्हान आसतनाच देवाचें उतर दिता म्हज्या भुरगें ल्हान आसतनाच वाचप वाचता म्हज्या भुरगें ल्हान आसतनाच सगळें कंतार गायता ही वडवीक उलया भुरग्यांची ही सोम्यांक मानू आता आनी अशें आमी भुरग्यांक स्वतांत आनी जाणवायत वाडयलें जाल्यार तुवें आनी आमी खंत भोगची गरज आसा गी खंडीत ना भुरग्यांक गेल्लें कित्याक येवना कित्याक येवना जाणलां आ बागलां आनी वाटो पळोवची गरज आसा गी ना कित्याक आमकां भे ना मागीर तुमी जाणात म्हजें भुरगें जेजूक वळखता तें सारकें आसा जेजू ताका राखता आनी फाटी हाडटा म्हणून वयमो आयका मुखार तेंचो सांगता देवाचें उतर सिराकाचो बूक अवस्वर 30:34 वळ आयका सिराक चॅप्टर 30:4 आयका बापाय मरत जाल्यार बापाय मरत जाल्यार तो मरूंक ना म्हणले भाशेन दिसतालें मरूंक ना म्हणल्या भाशेन दिसतालें कित्याक आपल्या पाटल्यान आपले प्रतिरूप तो सोडून वेता कोणाचे प्रतिरूप हांव देवाक वळखला सत हांव जाणा जाला जाणवायन हांव भरला आनी देवाक वळखल्ल्याक हांव एकल्याक सोडून वेताना म्हाका खंत आसा गी बेजराय आसा गी ना असल्या भुरग्यांक आमी जेजू मुखार आमी तयार करीचे आवय बापायनी
आनी ह्या उतराक आतां ह्या उतराक तुमकां एक धाकलो दिता हांव. तो धाकलो जावन आसा नोयेचो. कोणाचो? नोयेचो. पयले आयका नोयेच्या बापाय विशयांत. पळया ताज्या बापायक तो नोये जल्मताना ताजो बापाय कितें म्हणटा आयका. उत्पत्तीचो बूक वसवर 5:20-8-9 आयका. लामेकाक 182 वर्षाचे प्रायेर. लामेकाक 182 वर्सां म्हणल्यार 182 वर्सांच्या प्रायेर एक पूत जल्मलो. एक पूत ताका जल्मलो. ताका ताणें नोये म्हूण नांव दिलें. आनी त्या पुताक ताणें नोये म्हूण नांव दिलें. ताणें म्हणलें सर्वेस्परान. सर्वेस्परान शिराप घाल्लेले ते भुंयत. शिराप घाल्लेले त्या भुंयत आमकां मेळिल्ल्या कश्टा वांवटेंत. आमकां मेळिल्ल्या कश्टा वांवटेंत हो आमकां विशेव दितलो. हो भुरगो पळया, एका बापायचो विश्वास पळया. एक नेणटो भुरगो घरांत कुटुंबांत जल्माला आनी त्या भुरग्याचो जल्म जाल्लोच. त्या भुरग्याचेर ताणें बापायन दवरलो विश्वास पळया. सरस्पर देवान प्रत्येक शिराप घाल्लो कोणा खातीर? आदाम खातीर. वैमो आदामच्या चुकी खातीर प्रत्येक शिराप घाल्लो. वैमो त्या वेळार प्रत्येक शिराप आसुल्लो. दानी बेळे बेसाय कांयच जायनातले. प्रत्येक खाली कांटे खुंटे उत्पन्न जातले. कित्या कारण कितें? त्या वेळाचो लोक खोटेपणान जीवन आसुल्लो. वैमो खोटेपणान जीवन आसलो. वैमो देवाचें उतर आयकतलो गी? देवाक देवाचें भिरांत आसली गी? देवाक मान आसुल्लो गी? महिमा आसली गी? ना. पूण पळया तसल्या लोकां मदें, तसल्या खोट्या संवसारांत ह्या लामेकाक नोये जल्मता. नोये जल्मल्या उपरांत त्या संवसाराच्या देखी प्रमाणे तो भुरग्याक वाडयना. तो नोयेक देवाच्या मोगांत, देवाच्या भिरांतींत, सतांत आनी जाणवायेंत वाडोवन व्हड करता जाल्यान त्या भुरग्याचेर असली पात्य आनी भरवसो ताणें दवरला. म्हजो भुरगो मुखार वसोन सगळ्या परजेक एक आशिर्वाद जातलो. सरस्पर देवान आदाम खातीर प्रत्येक गेल्लो शिराप म्हजो पूत काडतलो म्हणचो भरवसो भवार्त कोणाक आसलो? नोयेच्या बापायक लामेकाक. आज आमच्या भुरग्यांक सतांत आनी जाणवायेंत आमी वाडयल्यार असलो बरो भरवसो, बरी पत्यणी आमी दवरयेत. मुखार वसोन देवाच्या परजेक म्हजे भुरगेक आशिर्वाद जातले म्हणून. ना जाल्यार ह्या खोट्या संवसाराच्या रिती रिवाजी प्रमाणे जी तांकां भुरग्यांक आमी वाडयल्यार ते केन्ना पडतले, मरतले, कितें जातले म्हणजे भियेनूच आमी आसतले. आतां देवाच्या मोगांत आनी भिरांतींत वाडयल्लो लामेक, त्या भुरग्याक वाडयल्लो, ताणें दवरलेली पत्यणी निर्फळ जाली गी? जाली गी? कितें त्या भुरग्याचेर ताणें पत्यणी दवरिल्ली तें उतर खरें जालें मुखार वचून. कितें जालें? खरें जालें. सरस्परा देवान नोये खातीर प्रत्वेर घाल्लो शिराप काडलो म्हणटा देवाचें उतर. पळया पळया कितें भरवसो बापायचो आनी कशें तें पुतान खर दाखयलें. पुता मुखांत्र देवान खेलें. मुखार आयक उत्पत्तीचो बूक वसवर 8:21-22 आयका. मुखार आयका वसवर 8:21-22. सर्वेस्परान. सर्वेस्परान तिचो स्वादीक परमळ घेतलो. नोयेन देवाचें आराधन केलें. ताज्या पयल्या खोट्यांचो पुरण नासतलो. वैमो कोण देवाक वळखा नातले, देवाचें आराधन करी नातले, सतांत जाणवायेंत नातल्याचो सगळ्याचो नाश जाल्या उपरांत नोये देवाक आराधन करता. आनी आपणायतल्याक तो म्हणालो. आपणायतल्याक तो म्हणटा मनशाक लागून. मनशाक लागून हांव पृथ्वेचेर परतून. हांव पृथ्वेचेर परतून केदीन्स शिराप घालचो ना. शिराप घालचो ना. कित्याक? कित्याक भुरगेपणांत हांव नन्स मनशाचे कालीस खोटे. पळया न्ही गी, सरस्परा देवान ताणें बापायन पुताचेर दवरलो भरवसो एकच म्हज्या पुताक लागून शिराप काडतलो म्हणून. पूण देवान हांगा दोन कामां केलीं. शिराप काडलो मात्र न्ही आनी मुखार केदींच त्या नित्यवंत मनशा नोये खातीर ताज्या कुटुंबा खातीर हांव ह्या पृथ्वेर शिराप घालचो ना. पळया न्ही गी कसल्या भुरग्याक ताणें जल्म दिलो. सगळ्या प्रत्येक आज आशिर्वाद जावन नोये उरलो. असल्या भुरग्यांक आमी भवार्थी क्रिस्ताक वळखल्ल्या आवय बापायनी असल्या भुरग्यांक आमी करूंक फावो. देवाच्या फर्जेक मुखार आशिर्वाद जावंच्या भुरग्यांकी.
शिराप काढलो मात्र नाही आणि मुखार केदींचो शिराप हा घालचो ना. हावे येदोळ नाश केल्ले बरी आणि येदोळ हांवें नाश केल्ल्या बरी या फुडे केदींस सर प्राणीचो नाश करचो ना. केदींस हांव नाश करचो ना. पृथ्वी आसा सर ओंपणे काल आणि लुणे काल थंडी आणि गरमी उन्हाळे आणि हिवाळे दीस आणि रात सदांस असतली. देवान सांगलेल्या बरी आज असा गी ना. दीस जाता गी, रात जाता गी, लुवण जाता गी, रोयतात गी, लुवतात गी, आता जागी असत गी. आहा, प्रेज द लॉर्ड. हे गरजेचे. आम्ही न्हिदल्यार मागीर लुंगचे कोणे आणि ओमचे कोणे आणि कथरूंचे कोणे, दीस कोणाक रात कोणाक, सगळे आम्ही जागे असल्यार मात्र, देवाच्या उतरात आमचे कान असल्यार मात्र, पळया उतार आयकूंक ल्हानशें दिसता जाल्यार नोये एकल्या खातीर सरस्परा देवान सगळ्या पृथ्वेचो शिराप काढलो. देखून आज आम्ही खाताव जेवता न्हेसता पांघुरता दोशी वैमो पळे आनी गी. एका भुरग्या खातीर हें जालें. आज आमच्या इतल्या जाणांची भुरगीं सांगाता मेळोन जेजूक महिमा दिता जाल्यार मुखार कितल्यो सगळ्यो पृथ्वी आमी नितळ करूंक शकता मोगाच्यानो, कितल्यो पृथ्वी आमी मुखार नितळ करूंक शकता. देवाचे उतर ह्या प्रकार दिवन ह्या प्रकार सतांत आनी जाणवायत भुरग्यांक वाडयलें जाल्यार आमी चिंता एकलो तो. आज आमची भुरगीं हजारांनी आसात. निजाय की संतोष भक्षे उतार न्ही गी. ताज्या बापायन दवरलेलो भरवसो निरर्थक झालो गी. देवाच्या सतांत आनी जाणवायंत न एक ताणें वाडयलो ताका लुकसाण जाली गी ना. त्या दुश्ट लोकांत जावन दुश्ट खोट्या संसारांत जावन त्या सगळ्यांत नोयेक ताणें पयस दवरलो. देवाच्या मोगांत देवाच्या भिरांतींत भावार्थान ताणें नोयेक होड केलो आनी असली पात्यांनी तो दवरूंक पावलो. ना जाल्यार जायना. देखूनच हांगा पुर्वजांत हांवें एक देवून येल्ली रिती रिवाज आसा भुरग्यां खातीर पुंजोवन दवरीची म्हणून. कोणा खातीर? आ पूण भुरग्यां खातीर पुंजोवन दवरून जो आमी भुरग्यांक पुंजयचे म्हणटात वयमो. कोणें सांगलां हें उतर? आमी भुरग्यां खातीर पुंजोवंक नजो भुरग्यांक आमी पुंजयचे म्हणलां. कोणें सांगलां हें उतर? जायत्या आवय बापांच्या मोतीन येंत आसा. म्हज्याच कुटुंबांत आसा एकलो. तीन चरके भुरगे ताका. एक घर आसा, दोन जागे आसात, तीन जागे आसात. आं, दोन जागे आसात, एक घर आसा. आनी की जागो एक घेवनच्या माते हुनार केदाळा तांगेर गेला रे तेंचो ताणें उलोवचें. एक जागो आनी घेयचे, आनी एक जागो. हांवें म्हणलें येद व्हडलें घर आसा सैबा, दोन जागे आसात, आनी कोणाक न्ही? तीग जाणां आसात न्ही गी. आनी एकल्याक एक जागो जायची. तांची आशा खंय मोरच्या पयलें तीग जाणांक तीन जागे तीन घरां करून घेवन ताणें मोराचें खंय एक आल्या कसचे. तुमची आलोचना म्हणजे तशी आसा गी? मोरच्या पयलें म्हज्या भुरग्यां पुराय कर दवरता म्हणून म्हजी ना. तुमकां गोत्त आसा साक्ष हांवें दिला काम सोडून हांवें येयलां. जाय जाल्यार ताणें काम करून जेवीची. देवान पृथ्वीचेर आशिर्वाद घाला वयमो. आं, रोंप लुवण आसा वयमो, गादेय आसात. कित्याक म्हणल्यार होटल फाद्र्या पदान देवाचें उतर तुमी आयकलां वयमो. दिता मात्र न्ही त्या प्रकार चलता. देवाचें उतर तुमकां दिलें मात्र न्ही त्या खत्र्यांत आमी आसा. देखून हें कोणें सांगलां म्हणल्यार सां पावलून सांगलां आनी कोणें भायल्यान सांगो ना. वेदांत या आनी खंय कुराणांत आनी खंय सांगो ना. कोणें सांगलां? सां पावलून बायबलांतूच आसा. कोरिंथगरांक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 12:14 ओळायका. भुरग्यां खातीर पुंजोवन दवरी नाकात. बघा भुरग्यांक पुंजया म्हणलां सां पावलून. कोणाक पुंजया? आं, देखून भुरग्यां खातीर पुंजयलें जाल्यार म्हाका हाण घेवन दिया. भुरगीं काम करून घेवन जेवन दी. वाच बे. तुमकां भेट दिवची म्हणल्या. हांव आतां तिसरे पावटी तयार जाला पण आयल्यार हांव तुमकां एक वचे जावंक म्हाका खुशी ना. कित्याक
तुमचे मुळे कांयच म्हाका नाका नाका म्हाका तुमी जाय भुरग्यांनी माय बापा खातीर पुंजवचे समा न्हय माय बापानी भुरग्यां खातीर पुंजवचे समा ह्या उतराचो अर्थ कितें जाणा ती तुमी सारको कोरिंथांतल्या पवित्र सभेंत आसलो भावार्थी लोक रात दीस भुरग्यांच्या फाटल्यान आसलो कोणाच्या फाटल्यान सा पावल पिशा बरी एकलोचो देवाचे तर दिवन आसलो आयकूंक कोणी येनातलेली ती भुरग्यां फाटल्यान आसली रात दीस भुरग्यांची खंत तांकां आसली भुरगीं तांकां एक वजें जाल्लें म्हणजे हांच्या खातीर खालें म्हणजे खर दवरीचे म्हणून देखूनच सा पावल बरें देवाचे उतर दिवन तांचें कट्टी उक्तें करता भुरग्यां खातीर तुमी पुंजयनाकात बघा भुरग्यांकी तुमी पुंजया म्हणून कट्टी उक्ती करता तेंची देवाचे उतर दिवन आमी भुरग्यां खातीर पुंजयता पण देवाचे उतर सांगता भुरग्यांकी पुंजया आणि कसे तुम्ही भुरग्यांकी पुंजयतल्यात मुखार ऐका मात्या वसवान जाला वसवर चार वळ चौथी ऐका कसे आम्ही भुरग्यांक पुंजयता पण जेजून ताका जाप देऊन म्हणले पण जेजून तांकां जाप देऊन म्हणले पवित्र पुस्तकी बरोवन असा पवित्र पुस्तकी अशें बरयला मनीस उंड्यान मात्र न्हय मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरियेका उतरान जियेता मनीस कसो जियेता मसल्यान आनी दांत्यान गी नाही न्ही मू हांवें पोरूच एक पेपरार न्यूज वाचलें तमिळनाडूच्या भुरग्यांक दाव्या क्लासीन शिकचें वेट कितली 120 केजी खंय दाव्या क्लासीच्या भुरग्याची कितली ताजें सराब काडूंक ऑपरेशन करूंक ताका व्हेलें पूण भुरगें सरलें वांचूंक ना देवाचें उतर सांगता घट्ट वास बाय परत्यान वास आनी एक पटी पण जेजून तांकां जाप दिवन म्हणले जेजून तांकां जाप दिवन म्हणले पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी अशें बरयलां देवाचें उतर अशें सांगता मनीस उंड्यान मात्र न्हय मनीस उंड्यान तांत्यान या मसल्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरियेका उतरांची येता हरियेका उतरांत म्हणजे हाजो अर्थ कितें गी म्हणल्यार देव म्हणजे जेजू देवाचे उतर दितलो वय मू आतां देवाच्या उतरांत कशें पोट भरता गी म्हण तुमी चिंतूंक पडल्यात चिंतूंक पुरो त्या खातीर हांव सांगता न्ही जाय की देवाच्या उतरांत आसलेली सतां उक्ती जावन ती तुमी जाणा जाताना त्या दळा मात्र तुमी जियेतात म्हणटा जेजू खे दळा देवाच्या उतरांत आसली सतां आनी ती लिपोवन आसात मोगाच्या भावानो भयणांनो ह्या पात्र्या बाबरी पवित्रतान भरलेल्या मनशांनी ती दिताना मात्र आमकां कळटात वय मू नाजाल्यार आमकां कळटा गी वाचताना वाचता आनी बंद करून दवरता वय मू ते अर्द्यांनी देंत ते अर्द्यांनी देंत ते कोणी आवय बापायनी वाच गो वाच गो वाचले वाचले म्हणल्या उपरांत त्या देवाच्या उतरांत आसली सतां उगडापी जाल्या उपरांत त्या सतां प्रकार तुमची भुरगीं आमी जियेवन येताना ताका न्हीद संतोश आनी ताका मागीर भूक ना तुमी हांगा सगळो दीस येवन बसतात जेवतात गी भूक आसा गी हांगा हेंच सांगता जेजू हांगा आनी रातभर बसा म्हळ्यार तुमी बसतात हांव जाणा कित्याक फादर जेरीन केदार आळारी सांगला आमकां सांगून मुक जाणा आनी तुमकां आयकोन मुक्त ना ह्या सता वरवी मुनी सुद्दा दोशी जाता शांती समाधान ताका मेळटा देखून आमच्या भुरग्यांक येन दिताना ती जियेतात येन दिताना आमची भुरगीं जियेतात काल ब्रदर विक्रमान शिकोवन दिल्ली तुम्ही थोड्यांनी आयकला निजाय की हांव संतोश पावलो त्या ताणें दिलें उतर आयकून ताणें म्हणलें डाक्टर वयज पयशे खायना खाली देवाचें उतर आयका तेंच तुका आनी आमकां आशिर्वाद म्हणलें कितें खाली देवाचें उतर आयका तेंच तुमकां खाण जेवण आनी आशिर्वाद द्वितीय नियम अवस्वर 28 आनी दुसरी ओळ आयक डेट्रोनॉमी 28:2 एकच देवाचें उतर तेंचो आशिर्वाद म्हणलें सर्वेस परा
तुझ्या देवाचे उत्तर तू ऐकशी जल्या सर्वेश्वरा देवाचे उत्तर तू खाली ऐकशी जल्या रे हे सर्व आशीर्वाद हे सर्व आशीर्वाद तुझेर पडतले तुझेर मजेर आमच्या भुरग्या बाळांचेर पडतले काय करी जे म्हणना खोंडी जे म्हणून ना ववई जे म्हणून ना या कात्री जे म्हणून ना लुवी जे म्हणून ना खाली बसून ऐकल्यार बरो देवाचे आशीर्वाद तांतूंच आसा खाली ऐकल्या वरवी कितल्या बरें देवाचें उतर दिलें त्या बाबान काल नेजा की हांव आयकून संतोश पावलो आमी आयकल्या वरवीं कितलें बरेंपण म्हणलेलें आमकां तांतूं कळटा पवित्र ज्ञान भरलेल्या ते देवाच्या सेवकांनी तें बरें करून समजून सांगताना आमच्या मदीक वता निजाय की संतोश निजाय की उल्लास देखून देवाच्या उतरांत संतोश भोगीचे जाल्यार पयले आमी कितें करीचे दाविद्रायान मागल्या बरी दाविद्रायान सांगल्या बरी आमी सांगाची मुखार आयका किर्तनाचो बूक 119:24 ओळ आयका साम 119:24 आयका व्यर्थ वस्तू पळोवंक वय तेंचं बाय व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दिव नाका व्यर्थ वस्तू पळोवंक म्हज्या दोळ्यांक दि नाका म्हज्या उतरांत तुझ्या उतरांत तुझ्या उतरांत म्हाका जिवीत दि म्हाका दाविद्रायान केल्लें हे मागणें आनी हे देवा लागी मागलां पळया आमी आमच्या भुरग्यांक हेंचो शिकयची कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत देवा वयली दिश्ट देवा तावन खान पयस व्हरच्यो वस्तू भरून गेल्यात देखून दाविद्राय हे मागतलो व्यर्थ वस्तू म्हणजे तुका मनवनतले तुका मेसवनतले वस्तू म्हाका पळोवंक दी नाका म्हजे दोळ्यांची आशा थंय व्हरी नाका म्हण मागतलो दाविद्राय आज जाय तीन जाणां चुकोवन पडोवंक कारण कितें दोळ्यांची आशा दोळ्यांची पुस्तावणी दोळ्यांनी वस्तू पळयल्या वरी दोळ्यांक जावचो तो मोग जर आमची दिश्ट सारखी आसा हे व्यर्थ वस्तू कांय पळयनासतना कितें आमकां मानवता मेसवता आ जेजूक आमच्या खाना लागी दवरिताना या दाविद्राया बरी आनी जेजू बरी जेजू की देवसारान मस्त पळोवंक दिलें पूण ताणें पळयलें गी पळयलें गी ना एक धाकलो जेजूचो आयका मात्या असो वांजेल अवस्वर 4:5 तावन मुखार आयका उपरांत देवसर ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो एका पवित्र शहरांत व्हरून गेलो पळय हांगा दाविद्रायान सांगले हेंच उतर व्यर्थ वस्तू जेजूक नाका जाल्ल्यो वस्तू तो पळोवंक दिता पळय देवसर कसो तेज्या दोळ्यांक पिशें करूंक पळयता जेजूच्या थंय देवळाच्या शिखराचेर त्या देवळाच्या शिखराचेर म्हणजे पर्वताचेर वयर ताका उबो कर म्हणालो तूं देवासो पूत जाल्यार तूं देवाचो पूत जाल्यार वय जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दूतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फत्राक आदळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले मुखार वास जेसून ताका जाप दिली हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करी नाका मुखार वास उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो पर्वतार आतां ताका आपण घेवन वेता आनी संवसाराची सर्व राज्या पळय आनी गे दोळ्यांची पुस्तावणी कशी दोळ्यांक आशा कशी आतां देवचार हाडयता संवसारांतली सगळीं राज्या
त्यांच्या वैभव समेत आणि त्याचा वैभव समेत म्हणजे राज्यांचा वैभव तुम्ही जाणत भांगार रुपये माणका मोतिया हर एका राज्यात असा भरून असा त्या वैभव समेत दाखवून म्हणालो तो दाखवून म्हणालो माझ्या पायाक पडून माझ्या पायाक पडून मका नमस्कार करशी मका नमस्कार तू करशी झाला रे हा हे सगळे तुका दितलो हे सगळे हा तुका दितलो ते जेसन म्हणले पण जेजू देदळा किती म्हणता ताका चल हंगासो सैताना चल हंगाचो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवून पवित्र पुस्तकी अशें बरयला सर्वेस्परा सर्वेस्परा तुझ्या देवाक आराधन कर देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणजे ताका एकल्याक मात्र पळय या संसारात पळवून त्यात असलेल्या जैत्य वस्तू असात मोलादिक आणि बोऱ्या बोऱ्या बोऱ्यो पण जेजून कित्या म्हणले तुझी दिश्ट कोणाचेर असा जे देवाचेर मात्र असा जे कित्याक म्हणल्यार मनीस पळय देवचार कसो फसयता म्हणल्यार मनशांक की पाद्रेबान बरें कर ह्या विशयान सांगलां खंय आमी शॉपिंग मॉलाक या वस्तू आंगडीक या खंय वेता जाल्यार कितें म्हणटात ते पळया पळया बन्या बन्नी नोडी नोडी घेया म्हणटात गे घेतोन रे घेर पण बेर भरले भरले खाली तुले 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 सांगला आयकलां गे तुमी पाद्रेबान घेतो बीन पडची म्हणटात ते खुद्द सांगता तुमी घेवंक सांगना खाली पळया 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 पळयता पळयतना कितें जाता तांकां कोत्ता आसा तें ए पळय ते रावली जाल्यार एक वस्त तुका आशा उपजाता आशा जाताना ती कितें जाता म्हाका आपणायचे म्हण जाता ती म्हजी करीचे म्हण जाता घेयचे म्हण जाता म्हण ते जाणात आमचे विकनेस तांच्या लागी आसा देखून ते घेवंक सांगनात पळया पळया तुले तुले पळयता पळयतना आशा जाता हे उतर हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार देवचारान जेजूक दाखयले जेजू तेंचो पळय ते रावलो गी त्या कारण जेजून ती दिश्ट घुंडयली आज आमी हे करीजे जेजूतावन हे आमी शिकाजे संसारांत सर्व राज्या वैभव ग्रेस्त काय भांगार माणका मोतिया अधिकार ताका दाखयलो जेजू पळय ते रावो ना कित्याक तो जाण आसलो जर जेजू पळय ते रावलो जाल्यार कितें जाता जेजूक आशा उपजाता आमकां कितें शिकोंक मेळटा म्हणल्यार मोबायल या वॉट्सएप या कितेंय जावं दी वायटाक व्हरचें आसा की तूं पळय ते दिश्ट घुंडय पळय नासतना रावंक जायना आजकाल तुमी जाणात देवचाराची कामां कितली जातात म्हणून एक न्यूज न्यूजाचें चॅनल ओपन केल्यार थंय एक ऍड येता वय मू क्लिक हियर म्हण येता की ना येता देवचार इतलो चतुर गे म्हणल्यार हर एका वाटांनी तो तुका आनी म्हाका दोळ्यां वरवीं सांपडोवन घालूंक पळयता म्हजी खाली दोळ्यां विशयान एक शिकोण आसा हांव दिता मागीर हांगाच आसा न्ही खाली दोळ्यां विशयान कशे दोळे आमकां दोळ्या मुखांत देंवचार ताजे गुलाम करून घेता गी म्हणून कित्याक म्हळ्यार आज म्हाका सांगूंक आतां वेळ ना फादर जेरेन सांगल्या बरी सांगूंक मस्त आसा सांगून मुग्धा ना आनी तुमकां देखून जेजून कितें केलें दिश्ट गुंडयली तेच गुंडले आज आमी तशेंच खंयसर कितेंय तुमी पळया जर तुका ते पसंद ना वायट आसा तांतू म्हण कळता दिश्ट गुंडे बदली चॅनल बदली पेपर बदली मोबायलाक दुसऱ्या कडेन वस देवचार राखोन आसा जेजू कुच्चू ताणे सोडूं ना तुका म्हाका सोडीत घे तो हर एक घडी प्रत्येक जावन तरणाट्या युवा जाणां भुरग्यांक नेणट्या भुरग्यांक ताच्या पासान घालूंक तो राखोन आसा देखून दिश्ट घुंडया जेजू बरी कोली की कितली बरी या म्हारग वस्त जावं दी कितल्या बऱ्यांक चेडो या चेडू जावं दी पळय ते रावा नाका दिश्ट गुंडय दिश्ट गुंडयली आनी जेजून कितें म्हणलें सरस्परा तुज्या देवाक मात्र पळय ताज्या पांयांक मात्र सरपड ताजें मात्र आराधन कर फादर जेरीन सांगल्या बरी ताका मात्र महिमा आनी मान दी तुमी हर एका दिसा हांवें देवाचे उतर दिवंक घेताना तुमी आयकतात हांवें पयल्ले सांगचे उतर कोणाक उडास आसल्यार सांगा पळय पयल्ले हांव कितें म्हणटा आ सरस्परा आमच्या देवा म्हणटा वय मग तुका एकल्याक फावो मान महिमा पदवी आनी राजवड की सस्तांच्या सस्तांक कित्याक हर एक वस्तू तुवें रचलाय रचतल्या हर एका वस्तूंक तुवें जीव दिलाय तुज्या वरवींच ते अस्तित्वांत आसा म्हूण सांगता वय मग हांव पयल्ले देंवचाराक म्हज्या पांयां तळ ह्या उतरां मुखांत घालता कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत देंवचारान कांय रचल्लें आसा गी कांयच ताणें रचल्लें ना हें उतर तुमी तुमच्या तोंडांत सांगता तो लज्जेक पडटा
आज जे जुगताणे म्हणले समजणारी सर्व राज्य पदवी अधिकार हांव तुका दिता ते रचल्ले कोणे जेजून देवानच रचल्ले तो परतून तेकाच दिता म्हणटा तेका लज आसा गी सर्व वस्तू तो रचणार कोण जेजू पदवी या पृथ्वी अंतरण पाताळ असा कोणाच्या अधीन आणि त्यांचा देवाचे उतार सांगता एका खिणा भीतर एक घडये भीतर देवचारान जेजूक दाखयले म्हणून वैमो देवचार जेजूक दाखवूक सकाना मोगाच्यानो जेजूची दिश्ट इतली चतुर्गी जेजू एका घडये भीतर ते पळवूक शकता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया महिमा देवचाराक नाही महिमा जेजूक जायची देखून एका घडये भीतर जेजून रचलो संसार राज्य देवचाराक जेजूक दाखवूक जायना जेजूक तितली सकत असलेली सगळो संसार रचलेला जेजूक ती पळोवची सकत ना गी ती सकत जेजूक असली देखून एका घडये भीतर ते राज्य ते पदवी तो अधिकार ताणें पळयल्लो महिमा खाली जेजूक देवचाराक महिमा सैतानाक महिमा ना कित्याक म्हणला ताणें रचलेले ह्या संसारांत कांयच कित्याक ताज्या हातान पडतात कित्याक पळोवन पळोवन पिशे जातात ताज्या वट्ट जेंचं आमकां देवाचे उतार सांगता दिश्ट घुंडया तुमची दिश्ट दवरा जेजूचेर खंयचोया ताजेर ताज्या महिमेचेर मानांचेर जू आमचे वन जॉन चॅप्टर 2:16 वाच संसारांत असलेले सगळे म्हणजे संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्तामासाचे वंदवण्यो रक्तामासाचे वंदवण्यो डोळ्यांची पुसलावणी आणि डोळ्यांची पुसलावणी तसेच जीवनाची पोकळ दौलत आणि जीवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापा थांबून नाही बगार संसारात थांबून आयलेले संसारात म्हणजे देवचारात थांबून म्हणजे मोगाच्यानो आज आमकां प्रत्येक जावन दोळ्यांची पुसलावणी दोळ्यांची दिश्ट जेजू जावन जेजूच्या मोगात जावन बापात जावन स्वता जावन जाणवयेत जावन पयस करता देखून आमची दिश्ट जेजूचेर आमी खंचयल्यार जेजूच्या उतरांचेर आमी खंचयल्यार खंडीत आणि आमच्या भुरग्यांक आमी तशें वाडयल्यार खंडीत आमच्या भुरग्यांची दिश्ट पडटा की संसारार ना जेजू बरीच ती जातात ल्हान आसतना जर आमी शिकयलें जाल्यार मुखार आयका मुणयो मुखार दवसवर 20:4-14 बी ओळ आयका मुणयो प्रवप चॅप्टर 24:14 आयका तुझ्या आत्म्याक जाणवाई तशीच म्हूण समजून घे ती तुका मेळत जाल्यार ती तुका पळया जाणवाई तुका मेळत जाल्यार तुका फुडार आसतलो हरियेका भुरग्याक हरियेका मालगड्याक ह्या युवा जाणांक सगळ्यांक स्वताची वळख जाणवायची वळख हा त्या देवाची खरी वळख तुका जाताना म्हाका जाताना आमी चुकोन पडटा गी आमची दिश्ट वाटवटेर वयता गी ना देखून प्रत्येक जाऊन वेळ काबार झाला देखून निमाणे एक देवाचे उतर ऐका सिराकाचो बुक 8:9 ओळ ऐका सिराकाचो बुक 8:9 ओळ ऐका म्हातारांच्या उतरांचो तिरस्कार करिनाका आज प्रत्येक जाऊन भुरग्यांक या तरणाट्यांक देवाचे उतर सांगता म्हातारांच्या उतरांचो तिरस्कार करिनाकात कित्याक ते आपल्या आवय बापाय कडचे शिकल्या पळया हांगासल्या भुरग्यान आवय बापाय या मालगडी तुमकां कितें सांगतात या समजयतात जाल्यार त्या उतरांचो तिरस्कार करिनाकात कित्याक तांच्या आवय बापाय तावन ती शिकल्यांत तुवें कशें समजूंक जाय आनी फावो त्या वेळार कशें जाप दिवंक जाय म्हूण तांचे कडचे तूं शिकतलोय देखून स्वताची ह्या जाणवायची वळख आवय बापाय भुरग्यांक दिताना भुरग्यांक सांगता देव ती म्हातारी गी तांकां हुशार ना गी ती शिकोंक नात गी इंग्लीश मिडियमांत वसोनात तांकां इंग्लीश येना या ती पिडेस्त तांकां उलोवंक येना म्हणून तूं तिरस्कार करिनाका म्हणटा भुरग्यांक वय मू कित्याक खऱ्या देवाची वळख ह्या जाणवायन ह्या भावार्थान ती घट जाल्यान देखून तांकां शिकपाची गरज आसा गी ना ती वळख भुरग्यांक आमकां दिताना आमच्या मालगड्यांनी दिल्ली आमी खालतेपणान स्विकार करीचे म्हणटा देव
ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां मेळिल्ली ती जाणवाय ती समजोणी परतान वाचबाय. म्हाताऱ्यांच्या उतरांचो तिरस्कार करिनाका. म्हाताऱ्यांचो मालगड्यांच्या उतरांचो तिरस्कार करिनाका. कित्याक ते आपल्या आवय बापाय कडचे शिकल्यात. ती आपल्या आवय बापाय कडेन जावन शिकल्यात. तुवें कशें समजूंक जाय. तुवें कशें समजूंक जाय. आनी फावो त्या वेळार. आनी फावो त्या वेळार कशी जाप दिवंक जाय. जाप दिवंक जाय म्हण तांचे कडचे तूं शिकतलो. तांचे कडेन जावन तूं शिकतलो. देखून आज देवाच्या पवित्रात्म्याला आमी मागया. देवाचे उतर आयकल्ल्या प्रकार आमची दिश्ट जेजूचेर समयांचेर खंयचोक सतत आनी जाणवायत आमी थिरावन भावार्थान थिरावन आमच्या भुरग्यांक तेंचं जीवन आमी दिवंक मात्र न्हय. लामेकान नोयेचेर कसलो विश्वास दवरलो गी आनी कसो देवान तो पूर्ण केलो गी तशें आमच्या भुरग्यांक आमी देवाच्या भिरांतीत मोगांत वाडोवन मुखल्या देवाच्या परजेक या प्रत्येक एक आशिर्वाद ती जावच्या खातीर आमी तांकां तयार करूंक देवाचो पवित्रत्म तुका आनी म्हाका आमकां समेजता की आदार दिवन म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन.